रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष म्हणून तुमचे किती संकल्प असतात आता? सी खूपशे गोष्टी असतात रवींद्र भवनान हांगा खुबशे आमचे फिल्म भाव कोंकणी काम करपी भाव तियात्रीस्ट भाव हे सगळे आमचे फिल्मा खातीर कनेक्टेड आसा तांचे तरेन. सो तांकांच्या खातीर हांगा एनवायरमेंट कशें बरें दिवपाक जातलें हो एक भाग आसा. मराठी नाटकां जीं बंद पडल्यात तीं परत कशीं चालू करचीं, सगळें रवींद्र भवनाक एकठांय कशें हाडचें, म्हणजे कांय गोश्टी एक तीन चार गोश्टी रवींद्र भवनाच्यो सगळ्यां कडेन पावपाक जाय, ताका लागून सगळीं एकठांय कशीं हाडचीं जाल्यार रवींद्र भवन हो जो पळय कॉन्सेप्ट हाडला गोंयांत तो सक्सेसफूल कसो जावचो हाजेरूय विचार करतां.